Hello friends, we are right now in Panjim city. As you can see behind me, the Atal Sethu is glowing in Christmas theme, that is red and green. Immaculate Church in Panjim and see some of the decorations done over there. जेजू आसा पळय तो आज जल्मता 25 तारखेचे त्या 12:30 सुमार 12 सुमार हांगा मीस आसा. तेज्या उपरांत जे लोकांचे उत्सव आसा आनी लोकांचे जे उमेद आसा सगळ्यांची जे पणजेकाराची जे सगळे जे पणजेकार सगळे आख्या वर्ल्डाचे लोक येतात हांगा ट्युरिस्ट सगळे लोक येतात आसा येल्ले आसा ते सगळे ते उमेदीन सगळे म्हणजे हांगा मिसाक हांगा वागी घेता सगळे जाण आनी हे सबरुंडीन सगळ्यांक ती उमेद देवाची आसा पळय ती सगळ्यांक उमेदीन हाडटा सगळ्यांक सगळ्या जातीक सगळ्याक एका कास्टाक कोण क्रिस्तांव कोण हिंदू कोण मुस्लीम म्हणनाका सगळे जातीक सगळे जाण हांगा हाजीर आसता जे देवाचे एक धन्यवाद करूंकचे जे देवाचो उत्सव देवाचो आयज जेजू बंद जाता पळय तितून ते सगळे जाण भाग घेवंक सोदता. सो आमचे हे उत्सवान हांव सगळ्या कडेन मागता सगळ्यां कडेन शांती सहजकाय सगळ्यां कडेन जावनी आनी देवाचे बेसाव सगळ्याचेर पडोनी. एक ट्रीप करपाक खूब टायम गेलो आमकां तयारी लागली ताका ऑलमोस्ट लायक 7 ते 8 दीस मायज लागले ताका हे ट्रीप करपाक आमकां आनी त्या भुरग्यांनी आमच्या खूब भुरग्यांनी ते थकस घेतले हे काम करपाक रात आनी दीस ती आमच्यो ते ट्रीप करपाक तो डोंगर करचो पडटा ते उदक वॉटरफॉल करचे पडटा जे आमचे हे हे सगळे देवाचे भास सगळे तयारी करचे पडटा खंय देव खंयचे कडेन देव खंयचे कडेन आसतलो पळय तो त्या प्रमाणे सगळे ते हे आसता. सो देवाचे सगळ्यांचेर आशिर्वाद आसून आनी सगळ्यांक देवान बरें करूं.